मुगाळा सर पदवीदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता आनी होगलाप दिता वय ह्या वर्साच्या निमाण्या दिसांनी तुवें आमकां तुका अर्गां दिवंक तुका होगलाप दिवंक आनी फुडल्या जिविताचो आदार मागूंक ती कृपा तुवें आमकां दाखयलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता मात्र न्हय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ही सुवार्ता दिवन बापाच्या पुताच्या पवित्रत्वाच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलाय जिविताची वाट तुवें आमकां दाखयलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी सम्या तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन न्हय बळान बगार तुज्या बळवंतत्वाच्या सक्तेन सामर्थ्यन आनी अधिकारांनी सुवार्ता तुमचो परगट करनासाय आनी मुखार तुमचो ती पवित्रत्वाच्या बळान करताय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जसो तुमचो सर्गींचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जय सर्व बरी जेजूक आयकून बापाक वळखून तें बरेपण आपणावंक जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमकां सगळ्यांक आसा एक सर्गींचो बापय वय मू तो सर पदवेदार देव सस्नेक बाप आमी आयकला आज सगळो दीस त्या बापा विशयांत सस्नेक बाप सनातन देव म्हणटा आमी अनंत काल का परमेश्वर सदांकाल शाश्वत अमर अविनाशी बाप म्हणटा आमी वय मू आसा गी ना दोळ्यांक दिसता गी दोळ्यांक दिसना म्हण ना म्हणूंक सांगूंक जाता गी आमी ट्रेनीर वेता न्ही गी टिकेट काडटा आनी ट्रेनीर बसता वय मू ड्रायव्हर दिसता गी दिसना म्हणून ना म्हण सांगूंक जाता गी फ्लायटार बसल्यात गी पायलट दिसता गी दिसना म्हण ना म्हण सांगूंक जाता गी आसा गी ना आसल्या वरवीं ट्रेन चलता आसल्या वरवीं फ्लायट चलता आनी तो आसल्या वरवीं आमचो स्वास चलता मोगाळ भावा भयण्यांनो एका फ्लायटार फ्लायट वचून आसलें आनी फुल्ल लोक आसलो पॅसेंजर मदें एका तें वातावरणाक कितें जाता बॅड वेदर म्हणटात न्ही गी बॅड वेदर आयिल्लें एरोस्टेसान तें अनावन्समेंट केलें वेदर इल्लें सारकें ना म्हणून आनी मागीर एकदम चड जालें भिये नाका तें बेल्ट बांदा म्हणटाना एकदम चड जालें पुरा भियोन एकदम चड हालतना गडाबडा जाताना भियान तत्रान बोब घालूंक सुरू केलें सगळ्यांनी भियान त्या वेळार 4 वर्साचें भुरगें आसलें तें बरें हांसून आसा लोक बोब मारून आसा पूण भुरगें हांसून आसा खेळोन आसा एका स्त्रियेन त्या भुरग्याक सांगलें अळे पुता तूं हांसताय गी खेळोन आसाय गी आतां फ्लायट पडच्यार आसा आमी मरच्यार आसा म्हणटाना ना आंटी फ्लायट पडना कित्याक म्हळ्यार फ्लायट आसो पायलट कोण म्हजो डॅडी म्हजो इतलो मोग करता की तो केन्नाय म्हाका मारिना म्हणून आमचो डॅडी तसो जावन आसा मोगाळ भाव भयण्यान तो तितलो आमचो मोग करता तो आमकां मारूंक न्हय आमकां इतल्या जाणांक जिवीत दिवंक सदांकाल सस्नीक जिवंक ताणें आमकां आपोवन हाडलां आतां आमी आवय बापाय हांगा जायतीं आसा वय मू आवय बापायक आमकां भुरगीं नात गी ल्हान भुरगीं आसतना आवय भुरग्याक उखल घेता वय मू कशी उखलता अंडयेर घेता वय मू पयले म्हळ्यार कोळसो अंडयेर घेतले आतां तुमकां सवय खंय आसा अंडयेर घेवची कोळशे न्ही आमची मालगडी कोळसो अंडी मारताली तशें भुरग्यांक आवय कितें करता अंडी मारता म्हणजे अळे पुता कितलें हांव पळयतां तितलें तुवें पळय म्हणटा आवय पूण बापायन भुरग्याक उखलूनशें तुमी पळयलां गी तो उखलून खंय दवरता खांद्यार दवरता एक पांय इशीन धरून घेवन तो म्हणटा बापाय म्हणटा पुताक अळे कितलें हांवें पळोवंक जावना म्हाका दिसना पळय तूं पळय म्हणून कितें म्हज्या जिणेंत मेळोना भोगोना तें तुका मेळोवन दी तुका भोगून दी तूं पयस पळय म्हणून चड पळय म्हणून तो बापायक असो उखलयता आमचो सर्गीचो बापाय ह्या प्रमाणे जावन आसा एक आसा सर्गीचो बापाय वय मू आनी एक आसा संवसारी बापाय जाणें आमकां जल्म दिला ह्या संवसाराक हाडला आनी ह्या संवसारी बापाय विशयांत आज आमी आयकलें मू थोड्यांची धर नेली हल्ली घालो ना ह्या बापायक तुवें मान दिताना ह्या बापायचो तुवें मोग करताना कितलीं आशिर्वादां बेसांवां तुजेर 3 पावटी बरयलां तुजीं पदकां हिमा बरी वितळटलीं तुजीं पदकां भोगसातलीं तुजीं पदकां भोगसातलीं म्हणून देखून पाद्र्याबान आवय बापाय कोणाक आसात तांकां सांगलें आवय बापायचो वांटो ह्या ग्रेस्तकायेक राखून रावा नाकात आवय बापायचो आशिर्वाद तुमचेर पडचे खातीर तुमी राखून रावा म्हणून ह्या संवसारी बापायक मानान मोगान आमी लेखतना कितलें आशिर्वादा बेसांवां आसात मोगाळ भाव भयणीनो आमी मागण्या घेता वय
रेतेरी घेता वय विनवणूक घेता वय पूण आमच्या आवय बापायक दूख दिवन दुखांत घालना आमी हांगा येता जाल्यार कांयच आमकां प्रतिफळ ना तेज्या बदलाक आमी येना जाल्यारच बरें. मागीर आनी एक आसा आत्मीक बापाय वय मो कोण बापाय आत्मीक बापाय कोणाक म्हणटात आमकां भावार्थाची देख दिल्या सताची वाट दाखयल्या खऱ्या देवाची वळख दिला आत्मीक बापाय. आतां ह्या सभेचो आत्मीक बापाय कोण फादर जेरी आमचे मध्ये आसात आमचे सांगात आसात इतल्या लोकांक भावार्थाची वाट दाखयला देखून ह्या निमाण्या हप्त्यांत निगी गम्मत पेस्तां परबो कुशलाय सोडून तुमी हांगा देवाचे उतार आयकूंक आयल्यात वय मू आत्मीक बापाय. आनी ह्या आत्मीक बापायक आमी मनान लेखतना मोग करतना तांचेर असलो आशिर्वाद कोणाचेर येता आमचेर येता मोगाळ भावा भयणीनो. जाचेर आशिर्वाद पडला ताका तूं मनान लेखताय खालतेपणान लेखताय तो आशिर्वाद आमचेर येता. काल हांवें शिकोवन दिल्ली न्ही गी एलिशा आनी एलिया प्रवाद्या विशयांत. एलिशा प्रवादी इतल्या खालतेपणान एलिया प्रवाद्याची सेवा करता ताका मान दिता की निमाणें ताजे प्रास दोड आत्मो वय मो डबल स्पिरीट दोड तें आशिर्वाद तो जोण घेता की घेयना खालतेपणा वरवीं त्या सेवे वरवीं. आनी बाबा रिक्सानान आमकां दाखलोय दिलो. 8 वर्सां पयलें हांव सैर भैर जावन आसतना पाद्र्याबान एक मॅसेज म्हाका घाल्ली फुडल्या दिसांनी तुजेर आशिर्वाद पडतलो तूं आशिर्वादीत जातलोय. ते आशिर्वाद आज आमी भोगलांगी बघूं ना ताजे तो आयकलेंगी आयकोना कशें देखून त्या आत्मीक बापायक तुमी खाल जातना ताका मान दितना मोगाळ भावणीन सरेस्पराचो अभिशिक्त आमी जावंक साध्य आसा. सरेस्पराचो आशिर्वाद तांचेर आसलो आमचेर येता देवाचे अभिशिक्त आमी जाता. आनी 3 बापाय जाले वय मेचेर बापाय कितले जाले एक सर्गींचो बापाय आनी एक संवसारी बापाय आनी एक आत्मीक बापाय कितले बापाय जाले 3 जाले. आतां हांव ह्या 3 बापाय विशयान न्ही 4थ्या बापाय विशयांत उलोवंक आयला. आतां आमी हें संवसारीक जिवीत देवाक मान दिवन देव भिरांतीन जी येताना देवाक मानवता ती जिणी जी येताना आमकां सस्नीक जिवीत आनी सर्गींचें राज आसा वय मू. त्या सर्गींच्या राजांत आनी एक आत्मीक बापाय आमकां आसा. देव आमकां त्या आत्मीक बापायच्या हातांत आमकां घालता सरकार. ह्या आत्मीक बापाय विशयांत आज आमी आयकुया. ताका पयलीं आमी आयकुया एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3:12 ओळ आमी आयकुया. एपेजियांचे 3:12 कितें म्हणटा क्रिस्त थंय एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे थंय कंसयलेल्या भावार्था मारिफात देवा थंय पातयेनीन फुडें सरच्याक गरजे पुरते धैर्य जोन घेतला. पळया क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आनी क्रिस्ताच्या भावार्थांत क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरनासतना आमी देवा थंय मुखार सरूंक आमकां कितें मेळटा खंय परतें धैर्य. आमी भिवची गरज ना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र म्हणजे एकवटान तुमी आसात जाल्यार संवसाराक आसा पळय ती भिरांत आमकां आतां पिडा आयली तो मरण पावलो ताजें डायवर्स जालें असलें भिरांत आमकां ना. आमकां धैर्यादी केलांगी करूं ना. कोणीय ना जाल्यार कोण आसा सर्गींचो बापाय आसा जेजू आसा म्हणून. कोणाय की तुमकां कुटुंबाचें लग्ना जिविताचें बिजनेसाचें कितेंय भिरांत आसा तर सारकें आयकून घेया क्रिस्ताच्या एकवटांत येया क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरा. तो कंप्लीट तुमचे भिरांत पयस करतलो आनी कशें भरतलो तो आमकां धैर्यान भरतलो. ताचे एकवटांत येया ताका समर्पीत जाया. सकाळीं पाद्र्याबान सांगलां कोणाचें कुटाम सगळें ना तांकां एक खंत आसूंक पुरो त्या भावा बरी ह्या भयणी बरी म्हजें सगळें कुटाम आसलें जाल्यार ह्या एकवटांत आसलें जाल्यार कितलें बरें जातें म्हणून वय मू पवित्र आत्म्याचें काम हेंच तुका आमकां कितें करता एकवटयता बापातें पुतातें त्या दैवीक कुटुंबांतय मोगाळ भावा भयणीनो. आनी हें सगळें अजाप घडता क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी जियेल्ल्या वरवीं. तुमी जायत्या फावटी आयकलां जेजू जेरिको शहरांत वेताना जाकेव नांवाचो एक ग्रेस्त सुकागाराचो मुखेली ताका मेळटा. ताजे ते एक आशा आसली कितें आशा जेजू कोण म्हूण पळोवची भारीच आशा. देखून खंय चडटा तो एक रुमडा रुकार चडून बसता आनी जेजू त्या वाटेंतल्यान येताना जेजू कितें म्हणटा जाकेवा सकला देव आज म्हाका जाकेव कसो खंतीन देवलो गी संतोषान सरररर देवलो म्हणटा आनी एके फावटी माडार चडटात म्हणून ताळें चुकता पांयांचें कशें येतात ते. देखून तशें निसरल्या बरी जाकेव कसो सकला कितल्या संतोषान आयलो आनी जेजू पळयलेंच कितें म्हणटा ताच्या पत्कांचो ताका उडास येता वय मू. सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो दुर्बळ्यांक दिता कोणाचें कितें लुटलां तें 4 वांट्यांनी फाटीं दिता अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक
बाच्यावी आयली म्हणून उपरांतले उतार कितें म्हणटा लुका सवांजेला वसवर 19:9 वास लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 कितें म्हणटा जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या कित्याक होय अब्रामाचो पूत. कितें म्हणटा अब्राहमाचो न्ही जाय की तुमी जाकेवाक वचोन विचारा तो अब्राहमाचो पूत गी तेजो बापाय अब्राहम गी खंडीत न्ही. पळया मनशांक ह्या संवसारांत तुमकां कळीत आसा मनशांक ह्या संवसारांत कोणेंय कितेंय उलयल्यार राग येना पूण बापायची एक विशय उलयल्यार हांवें मस्त बरें सांगलां देखो कुछ भी बात करो बाप का विषय में नहीं जाने का. बापायची एक विशय ओडोली पाद्राबान सांगलां तो पिसो जावं दी तो मती भ्रश्ट जावं दी या कितेंय जावं दी ताच्या विशयात देखून आमकां तयार आसा गे आमी उलोवंक आयकूंक तयार आसा गे बापायची एक विशय सोड म्हणटा आमी नाल्यार ते लढे हांगा पळया जेजू जाकेवाक बापायच बदलिता जाल्यार जाकेव कांय उलयता गे खंय उलयना. कित्याक जेजू कितें म्हणटा की म्हणल्यार ह्या संवसारांत तूं कोणायचोय पूत जावंक पुरो पूण सर्गार तुका एक आत्मीक बापाय आसा आज तूं त्या आत्मीक बापायचो पूत जाले म्हणटा. कोणाचो पूत जालो तो आज मन बदलिलें जिणी बदलिलें संवसाराक कुरडो जालो जेजूक स्वागत केलें जेजूक महिमा दिली ताका मानवालो त्याच कडलें म्हणटा आतां तूं संवसारी बापाय आसा पळय त्या बापायचो पूत न्ही आत्मीक बापाय आसा सर्गार ताजो पूत म्हणटा. आतां आमी मुखार वेताना जेजू एक फावटी साबाता दिसा शिकोण दिवन आसलो वय एका जाग्यार शिकोण दिताना 18 वर्सां हांव देंवचाराच्या उपादान भाग्यवाल्ली एक स्त्री आसली वय ती बेंड जावन चलताली. ते बरयलां जेजूक तिका पळोवन भिरमोत दिसली म्हणटा आनी लागीं आपयता तिका आपडिता आनी अशें म्हणटा आगे बाये तुज्या पिडेंतली तुका सुटका मेळ्ळी गे म्हणटा. म्हणून की कितें जाता ती देंवचारान हाडिल्ली पिडा तिची सुटोन वता एक फावटी नीट उबी रावता वय उबी रावताना त्या देंवचारान तिका सुटका दिताना जेजू कितें म्हणटा लुका सवांजेला वसवर 13:16-18 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 13 वर्स 16 to 18 वास कितें म्हणटा पळया. तर 18 वर्सांतावन सैतानान खोड्यार घाल्ले हे अब्रामाच्या धुवेक तिच्या बंदपासांतली साबाताच्या दिसा सोडोवची न्हय आसली. ताणें अशें म्हणलें आयकून सर ताचे विरोधी लजले पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगलो लोक संतोश भरीत जालो. उपरांत तो म्हणालो देवाचें राज्य खंयचे सारकें म्हूण हांव म्हणूं खंयचे वस्तूक हांव तें सरी करूं. पुरो जाकेवाक अब्राहमाचो पूत म्हणलें. ह्या स्त्रीक कितें म्हणटा तूं अब्राहमाची आतां हिजो बापाय संवसारी बापाय कोणीय जावंक पुरो अब्राहम न्हय पूण जेन्ना तो देंवचार तिका सोण गेलो जेजू तावन तिणें सुडका जोडली आनी त्या दाळा ती कोणाची धूव जाली तुजो आत्मीक बापाय आतां कोण जालो अब्राहम जालो म्हणटा. पळया आमी सुडका जोडटाना आमी संवसाराची न्हय निजाय की देंवचारांत हांव डिलिव्हरन्स जालें देंवचारांत तुका आमकां सुटका मेळ्ळी आतां आमी ह्या संवसाराची ह्या संततीची न्हय आमी कोणाच्या संतती जाता आमी अब्राहम आमचो आत्मीक बापाय जाता. पळया तुमी एक विशय कितें गे म्हळ्यार हांगा हांव सांगूंक कशें येता आतां देवाच्या उतरां मारिफात आमी ह्या संवसारांत देवाक मानोवची जिणी जिवन जियेता वय मागीर आमकां सस्नीक जिवीत ह्या देवाचें राज सर्ग आसा वय ह्या सर्गार आमी वेताना आमी बापाच्या ह्या पुताच्या हातांत न्हय आमकां पयलें सर्गार आमचो आत्मीक बापाय अब्रामाच्या हातांत देव घालता. पळया लुकाच्या वांजेलांत तुमी आयकलां न्ही एक ग्रेस्त मनीस आसा आनी एक लाजर आसा दुबळो वय ग्रेस्त मनीस सदांय गम्मत्यो पार्ट्यो कुशालयो आतां क्रिसमस न्यू इयर म्हूण चलता पळय तशें आसलो पूण लाजर आमच्या बरी भावान उडोलो रिक्षानान उल्लेख केलो न्ही शुक्रार हांगा पेज आनी लोणचें न्ही सादें जेवण जेवन लाजर दुबळो एक दीस ग्रेस्ती मेलो दुर्बळय मेलो ग्रेस्त खंय गेलो पाताळाक गेलो ताका सोडया दुबळो लाजर खंय गेलो आमी आयकुया. लुका सवांजेला वसवर 16-22 वळयका दुबळ्या लाजराक खंय व्हेलें पळया. तो बापाच्या हातांत गेलो गी पुताच्या हातांत गेलो गी कोणाच्या हातांत गेलो आमी पळोवया. थोड्या तेंपांत तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीन बसयलो. कोणाच्या कुशीन बसयलो ताजो आत्मीक बापय अब्राहम. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा हिंदी बायबलांत तुमी वाचतात जाल्यार अब्राहम के गोद में म्हणून बरयला अब्राहम के गोद में हांगा अनुवाद सारको ना कोंकणी बायबलांत हिंदी बायबलांत गोद म्हळ्यार कितें
हुस्क्यार ताच्या मांडयेर वचून बसलो म्हणटा. म्हणजे हांगा कितें म्हळ्यार आमी सर्गींच्या राजांत वेताना पयले आमकां देव कोणाच्या हातांत घालता? आब्रामाच्या हातांत, आब्रामाच्या कुशीन, आब्रामाच्या मांडयेर तो तुका आनी म्हाका बसयता. आमचो आत्मीक बापय अब्राम म्हणटा. म्हळ्यार आतां ह्या सभेचो आत्मीक बापय आमचो फादर जेरी, आमचो आत्मीक बापय. सगळ्या संवसाराचो लोकांचो आत्मीक बापय कोण? आतां मस्त सभे आसात वय मग पुरा बावार्थी लोक वेताना तो तुमी चीत दिलां जाल्यार वो नवो सल्लो सुरू जाता वय मग. जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो सुरू जाता. देवाच्या नांवान गी, जेजूच्या नांवान गी, अब्रामाच्या नांवान सुरू जाता. आमी आयकुया माथ्य वाचवांच्या वसवारी एक पयली वळ वाच. नवो सल्लो सुरू जाता देवाच्या नांवान न्हय, या जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान थीर केल्यार ताच्या नांवान न्हय, वो नवो सल्लो सुरू जाता अब्रामाच्या नांवान. आमी आयकुया जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही हां तो पूत दाविदाचो, तो पूत अब्रामाचो. अब्रामाचो कोणातान सुरू जालो नवो सल्लो? सुरू जाता अब्रामातान मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक अब्रामातान सुरू जाता? आमी आयकुया लुकाचो वंजेला 20 वळ 30 आनी 7, 30 आनी 8 वाच. लूक चॅप्टर 20 वर्स 37 आनी 38 वाच. मेल्ल्यांक बरोवन आसलेले कडे हां. सर्वेस्पराक अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण आपयता. आता आमच्या दृश्टेन संवसारी लोकांच्या दृश्टेन अब्राम जिवासागी मेला वय मग. आमी म्हणटात अब्राम कितें जाला? मेला म्हूण. तो ताच्या पुर्वजा सांगता एकवटलो, ताका पुरलो, तें पुरो बरयलां बायबलान. पूण देवाच्या दृश्टेन अब्राम मेला गी जीव आसा. देवाच्या दृश्टेन अब्राम मरोना, इजाक मरोना, जाकोब मरोना, ते तेगी जीव आसात म्हणटा मोगाळ भाव भयण्यानो. आतां वास परत्यान वास 37. मेल्ल्यांक बरोवन आसलेले कडे हां सर्वेस्परान अब्रामाचो देव, हां. इजाकाचो देव, हां. जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. हां तर तो जिव्यांचो देव, जिव्यांचो देव. मेल्ल्यांचो न्हय. देव केन्नाय मेल्ल्यांचो न्हय, तर अब्राम, इजाक, जाकोब मेल्यात गी जीव आसात. ते जीव आसात म्हणटा. तो देव म्हजो आनी तुजो. पळया माथ्य वाचवांजेला वाचवर 8 वळ 11 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 11. थंय कितें म्हणटा पळया? जेजूच म्हणटा. सगळीं जेजूचें उतरां आमी आयकोन आसा. जेजूच म्हणटा. हांव तुमकां आनीक सांगता, हां उदेंतेनी अस्तम तेतावन हां. जायते जण येतले आनी अब्रामा, इसाक आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राज्यान जेवणाक बसतले. आतां सर्गींचे राज म्हळ्यार मेल्ल्यांचो देश गी जियेतेल्यांचो देश. सगळ्या बायबलान तुमी वाचा. देवाचे राज या सर्गींचे राज म्हळ्यार जियेतेल्यांचो देश म्हणटात. तर अब्राम, इजाक, जाकोब मेल्यात गी जीवन आसात. ते देवाच्या दृश्टेंत आसात, देवाच्या गमानान ते जीवन आसात आनी देवाच्या राजान ते जेवणाक बसतले म्हणटा. आतां इतल्या व्हडलो मान, गौरव, इतल्या व्हडले स्थान मान सर्वेस्परा देवान अब्रामाक दिवंक कारण कितें? कारण कितें? देवान ताका एक काम दिल्लें गा वय मग. एक बलिदान ताणें पात्यणेचें विश्वासीपणाचें बलिदान ताणें भेटयलें देखून तो स्थान मान ताका दिलो वय मग. तुमी सकाळीं आयकलें, मागीर उपरांत मिसाच्या बलिदानारी आयकलें. आतां तिसऱ्या फावटी आमी आयकुया कसलें काम केलें ताणें आमी पळोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 12 वळ 1 ते 4 वास. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 4 आमी परत्यान आयकुया. कित्याक हाज्या वरवीं हो स्थान मान मेळोवंक ताका कारण ताणें एक बलिदान भेटयलें देवाक मानवालें देखून. हां सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, हां तुज्या देशांतलो, तुज्या दायच्या गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. पळया 1 मिनट वयर पळया. देवाचें काम कितें जाणान गी? पयलें ताचें काम विंगड करचें आनी विंचून काडचें. तुमी सगळो पवित्र बायबल पळया उत्पत्तींतावन उगडापणा पर्यंत. उत्पत्तींत बायबल सुरू जातानाच देव विंगड करता की करिना? पयलो काळो कोतान उजवाड कितें करता? विंगड करता. मागीर उगडापणा पर्यंत तुमी वाचा. लोकांक, राष्ट्रांक, प्रवाद्यांक, सेवकांक तो विंगड करते वेता, विंचून करते वेता. देवाचें कामच विंगड करचें. आनी जेतना देवाचें योजन तुजें तें म्हजें तें आसा पळय, देवान पयलें करचें कितें? विंगड, सपरेट करता तो. आनी तुका एक लोकांतावन खंय तावन एक सपरेट करता जाल्यार चिंत देवाचें एक योजन तुजें तें आसा म्हणून. लोक संवसारी लोक चिंतूंक पुरो वता वाटेर पडलो म्हण ना. देवाचें एक योजन आसा देखून तुका तो विंगड करता. हांगा अब्रामा तें एक व्हडलें योजन आसा. मुखार आयकुया. हाजो नियाळ आमकां पाद्र्याबांनी दिलो
बाबा रिक्सानांनी दिला. आम्ही वाचून काढ मुखार वचून. आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हा. हांव तुजे तावन एक व्हडपर जाऊप जैतलो. हा. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो हा. आणि तुजे नांव वर्तें करतलो. ह्या विशयात आम्ही ऐकले कशे ते आशीर्वाद पडता आमकां पाद्र्याबा नियाळ दिलो. मुखार वाच. आणि तूं जातलो एक आशिर्वाद. हा. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवी आशिर्वाद घालतलो. हा. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवी शिराप घालतलो. हा. संवसाराची सौर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. हा. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो हा. आणि लोटही ताचे सवय गेलो. हा. अब्राम हारान सोडून गेलो. हा. तेन्ना ताका 500 वर्सां प्राय. पळया कितली वर्सां प्राय 500 म्हणल्यार कितले 75 वर्सां. आतां आमी संवसारीक दृश्ट्यान चिंतल्यार संवसारीक रितीन चिंतल्यार बॉम्बे वचोन कुवेट वचोन इज्रायल वचोन वापस येवचो वेळ वय मू पुरा जोडन काम करन रिटायर जावचो वेळ. पळया म्हातारी आतां 75 वर्सां विजा दिला तूं कुवेट वयताय या दुबय वेताय की खंय एक काम आसा म्हणल्यार तुमी वेतात की ना. आतां वॉशरूमाक वयचें तर भारी कश्ट वय मू. ह्या प्रायर आमी चिंतीची चीत दिल्यार मात्र आमकां देवाची सतां आमकां सत्मा कळटात मोगाळ भाबडीनो. रिटायर्ड जावन घरा येवच्या वेळार ह्या म्हाताऱ्याक देव कितें म्हणटा आतां भायर वच तितलें सलीस गी तितलें सलीस न्हय. म्हाका आतां 51 वर्साच्या प्रायर बायल सांगता वसय म्हणून बारीक चिंतूक आसा हांव खंय वेचें गी म्हणून. हां असं जाल्यार प्रायर संवसार पुरा कमोन पाटी येवच्या प्रायर आतां ताका भायर वच म्हणटा. मुखार आमी आयकोव्या तो कसो गेलो गी म्हणून हेब्रांक बरयल्लें पत्र वाचो 8 वेळ आमी आयकोव्या. हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 8 वाच. भावार्था वरवीं हा. ते अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो हा. आणि आपणाक 10 मेळसो आसलो. हा. त्या गांवांक वचूंक तो भायर सरलो. हा, हा. आपणे खंय वेचे म्हूण ताका कळीत आपणे नासलें. खंय वेचचें म्हूण ताका कळीत ना. जाल्यारय आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो. इब्राहिम कहाँ जाएगा ये उसे पता नहीं लेकिन इब्राहिम किसके साथ में जाएगा ये उसको पता है. खंय वेता म्हूण कळीत ना पूण कोणा सांगाता वेता म्हूण ताका कळीत आसा. आतां तुमी आतां इतलीं जाणां आज घर कुटाम निंगे रटावळी सगळें सोडन तुमी हांगा आयल्यात वय मू. एक जिवीत आसा सासनीक जिविताचा सर्ग आसा म्हण तुमी आयल्यात. तुमी पळयलाय काय सर्ग पळयला गी जिवीत तें पळयलां गी जाल्यार तुमकां एक भरवोसो आसा गी ना भावार्थ आसा गी ना. पळय अब्राहमानी तशेंच तो भरवोसो तो भावार्थ. आतां हांवें पळय म्हज्या जिणेंत जायतें वायट आसलें. आमाल पेवणें सोडलें ग्रेस्केची आशा सोडली काम सोडलें सगळें सोडलें. हांवें कांय सर्ग पळोवंक ना. म्हाकाय कांय देवान सर्ग पयलोच आतां दाखोवंक ना पूण आसा म्हण हांव सत म्हणटा की ना. पळया तुमी तशेंच मजा बरी. अब्राहमी असोच ताका देवान कितें दाखयलें सांगलें कांयच पळोवंक ताका दिसोंक ना. आतां अब्राहमाक आनी आमकां कांय फरक आसा की कांय फरक ना. ह्या भावार्थांत आमी आसा जाल्यार आमकांय देवान सांगलें कांय दिसना पळोवंक ना पूण आसा म्हणून आमी बरवस्ता. आतां कसलें बलिदान ताणें भेटयलें कसलें काम ताचें देवाक मानवालें इतलो ताका मान दिवंक आमी आयकोव्या. उत्पत्तीचो बूक ऑफ वर्स 22 वळ 15 ते 18 वाच. जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 15 to 18 आमी आयकोव्या. कसलें काम देवाक कसलें बलिदान देवाक मानवालें. सरेस्पराच्या दुतान हा. सरगड तावन दुसरे पोटी अब्राहमाक उरो करून म्हळें. आज पयलीं आमी आयकलां की पयलें देव दुता मुखांतर प्रवाद्या मुखांतर उलयलो. आज आमी आयकलां. आतां कोणा मुखांतर उलयता आमी भागी वय मू. पाद्र्याबान आमकां सांगलां खंयचोय दूत उलयना खंयचेय प्रवादी उलयनात. आतां डायरेक्ट देव आमच्या लागीं उलोवन आसा पूण त्या वेळार दुता लागीं उलयतलो दुता मुखांतर. मुजस्स नांवान हांव सापूत दिता अशें उलयता सर्वेस्पर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. सकाळीं बाबा रिक्सानान आमकां सांगलें वय मग तुज्या एकल्याच पुताक मोरया पर्वतार व्हर आनी कितें कर फाटीं सरलो गी. कित्याक म्हण सवाल केलें गी एकच पोत तुवेंच दिल्लो कित्याक फाटीं विचारताय म्हणून. ह्या वरवीं एक कळटा अब्राहमाक सारकी देवाची वळख आसली वय मग 100% तो देवाक वळखतालो. कोणाक देवाची वळख जाला पळया तो देवान सांगलें करूंक ताका कांय भिरांत आसना मुगाळ भाव भयण्यान. देवाची वळख जाल्ल्याक देव कितें सांगता पळय तें पाळूंक कांयच भिरांत ना. अब्राहमाक कळीत आसलें वो केदाळारी दिवचो देव वो घेवचो देव. परमेश्वर कभी भी देने वाला है वो कभी भी लेने वाला नहीं है म्हणचे अब्राहमाक सत कळीत आसलें. मागीर हांगा पाटयो हेब्रांक बरयलें पत्र वसवार 11-19 वेळ आयकोव्या. तिजी उतरां पळय अब्राहमाची तेजो एक भावार्थ तेज्या उतरांनी कसो करण्यांनी कसो दिसून येता पळया. हिब्रूस 11 वर्स 19 ऐका.
मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी हा. देवाक आसा मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें देखून मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ल्या बरी तो ताका पाटी मेळ्ळो. त्याचो भावार्थ कसो की म्हळ्यार पुताक देव मारता जाल्यार त्या परत्यान त्या पुताक जीव करतो दिवंक शकता म्हूण ताका या रोमन चॅप्टर 4:17 वाच रोमाकारांक बरयलें पत्र बसवार 4:17 वेळ आयकोवी हा अशें हा. पवित्र पुस्तकींत बरोवन आसलें. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें हांवें तुका जायत्या जनांगांचो बाप नेमला हा वय मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्तित्वान नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वान अर्तेल्या देवाक ताणें सत म्हणलो. पळया ताच्या जिणयेंत हें एक उतार आसा पळया एकच पडी सांगून तो वगैर रावना खंय गेल्यार तुजो देव कोण म्हणल्यार ताणें उलोवचें हेंच उतार म्हजो देव कोण गे म्हणल्यार मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी ताका आसा आनी कितें अस्तित्वांत ना तें तो अस्तित्वांत ताजे खंय गेल्यार हेंच उतार तो देवाची वळख दितना हें उतार तो दितलो म्हणजे म्हज्या देवाक असाध्य म्हणल्यार कांयच सगळें तें करूंक ताका साध्य आसा. जेनेसीस 22 आतां पाटी वच तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो ताजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मळब वयल्या नेकेत्रा परी हा. आनी दर्याच्या वेळेर आसलेल्या रेवे परी हा. तुजी संतत हांव वाडयतलो. हां तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून इतलो मान कित्याक गौरव कित्याक आशिर्वाद कित्याक सर्गार आत्मीक बापाय जावन ताका कित्याक तो स्थान मान दिला गे म्हणल्यार म्हजी आज्ञा तुवें पाळ्ळें देखून. सकाळीं बाबा रिक्षानांनी सांगलें वय मू आमी रेतवेरेक आयिल्ल्या वरवीं या आमी विनवण्याक आयिल्ल्या वरवीं या तेसावां बरोवन घाल्ल्या वरवीं या कोणें मागल्ल्या वरवीं हें पुरा गरजेचें वय पुरा गरजेचें वय. हाज्या परा चड गरजेचें कितें आमी उतार आयकून त्या उतराक पाळो दिवचें चड गरजेचें मोगाळ भाव भयण्यानो. मागण्या वरवीं आमी मागूंक आसा वय तेसावां बरोवन घालूंक आसा वय विनवणी करूंक आसा वय दांतलो एक वांटो दिवंक आसा वय हें सगळें करूंक आसा हो एक आराधनाचो भाग मात्र एक वांटो मात्र मेन वांटो कितें हें उतार आयकोवचें आनी सत म्हणचें त्या उतरा प्रकार आमी जिवीत बांदून हाडचें. बायबलांत जायते दाखले आसात. सोदोम आनी गोमोरा नाश करच्या वेळार अब्रामान मागणें केलें देवान आयकलें गी ना ताची जिणी आसा गी ना गी पळयलें कोणाची जिणी मेळोना. या नोयेच्या काळार पुर्तुगाल धाडच्या वेळार नोयेनी मागणें केलें देवान सांगलें पुरा केलें मागणें केलें नोयेचें मागणें देवान आयकलें गी ना नोये बरी कोणी नित्यवंत मनीस जियेता गी म्हूण पळयलें. पूण तुमी मुखार हेजेकिया रायान मागणें केलें पिडेंत आसतना वय मू तेणें कशें मागणें केलें सरस्परा हांव तुका मानवालां आनी म्हजी जीणभर तुका विश्वासी रावला म्हणून उगडास कर म्हणलें. ताजी जिणी मुखार दवरतना देवान ताजें मागणें आयकलें आनी ताका 15 वर्सां जिणयेंत देवाची आज्ञा पाळली देवाक मानवून जियेलो आनी देव कितें आशेतलो त्या प्रमाणे विश्वासीत रावल्यार आमी सांगीत. उडली पाद्रेबान उल्लेख केलो जायत्या खातीर आमी मागता वय पूण मेळना कित्याक आमची जिणी त्या प्रमाणे जाताना आज्ञा पाळतना आशिर्वादाचो शिवर देंवता मोगाळ भाव भयणानो. आशिर्वाद आमचे थंय खुद्द आसा हें उतार तुमी आयकातात मू हें आयका हें पाळा तुमचेर आशिर्वादा. आज्ञा पाळली देखून दुसरें कांय करूंक ना. हां ती वळ परत्यान वाच तुवें म्हजी आज्ञा पाळले देखून तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून पाळले देखून तुजी संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आज आवय बापाय भुरग्यां विशयांत आमकां पाद्रेबान देवाचें उतर दिलें वय मू आमी आवय बापायनी आज्ञा पाळतना आमच्या संतती विशयांत भुरग्यां विशयांत भिवची गरज आसा की तुज्या 1000 पिळगे पर्यंत देव आशिर्वाद घालता म्हणटा. तुमी आवय बापाय तुमी देव बिरांतीन जियेतना तुमकां पळोवन भुरगीं जियेनात गी तूं मागणें करतना भुरगीं मागणें करिनात गी तुवें बायबल वाचतना भुरगीं बायबल वाचिनात गी तूं टी व्ही पळयतना भुरगीं कितें करतात. आं तुवें मोबायलार बसतना आं आमकां हें समजल्यार पावना गी हांव दिंबेर पडोवन मागणें करना सांगारा म्हज्या दुवेचें धैर्य पुरो गी म्हज्या मुखार टी व्ही पळोवंक ना तेंय ताच्या रुमांत वयता तेंय दिंबेर पडता. तुवें बायबल वाचतना तुज्या पुताक धैर्य पुरो गी तुज्या मुखार टी व्ही पळोवंक ना तोय बायबल घेता आनी वाचता पूण तूं टी व्ही पळोवन वच बायबल वाच तो वाचता गी डॅडे तूं पयलें बंद कर म्हणटा तो. हां देवाची आज्ञा पयलें पुतान न्ही पाद्रेबान सांगलें पयलें आमी आवय बापायनी पाळूंक आसा हांवें पयलीं पाळूंक आसा मागीर म्हजे भुरगे पाळटले. भुरग्याक मुखार हाडिनाकात म्हणलें पाद्रेबान कोणाक मुखार हाडा पयलें आवय बापायक आमकां मुखार हाडा आमकां पळोवन भुरगीं शिकतात. आज कोण आवय बापाय हांगा आसात पळय तांची भुरगीं आसात की नात कोण आवय बापाय ना तांची भुरगीं हांगा नात सारकें चिंतून पळयात तुमी. हांव आनी म्हज्या पतीन आसा देखून म्हज्या भुरगीं आसा. आज तुमी आवय बापाय आसा देखून तुमच्या भुरग्यांक तुमी आपोवन हाडले वय मू भुरगींच येतात की हांगा ना
देवाच्या उल्याक पाळो दिवन त्या सर्गींच्या बापायच्या उल्याक पाळो दिवन संवसाराचें कितें सोड सांड म्हणल्यार सांडलें की सोडू ना. पळया अब्रामान आवयक बापायक संवसार ग्रेस्त काय सोडलो कित्याक खाली ताका कानान देशाक वचोंक आसलें तितलेंच. देवान सांगलें तुवें हांगा सांडूंक सोडूंक खंय वचोंक कानान देशाक वचोंक. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत कितें आसा पळय आमकां सांडल्यार सोडल्यार मात्र आमकां सर्गार वचोंक मेळटलें. कशें अब्रामान कानान देशा खातीर वेच्या खातीर सोडलें तुवें आनी ह्या संवसाराचें कित्याक आशोंक न्हू आमकां खंय वचोंक आसा. सर्गींच्या राजा आपवणे आयला सकड तयार जाला ससनांच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हड जेवण. आमी आयकुया लुका संवंजला वचर 14:33 लूक 14:33 कितें म्हणटा जेजू म्हणटा पळया अब्रामान सांडलेल्या बरी आमी सांडूंक आसा म्हणटा थोडे. तेच परी आ? तुमच्या मदल्या कोणीय आपणा लागीं कितें आसा आ. ते सगळे सांडलेले खरीत आ. म्हजो शीस जावंक नजो. पळय देवान कितें सांड सोड म्हणलें अब्रामान सांडलें सोडलें तो कानान देशाक पळोवन गेलो. आज तुका आनी म्हाका सांडूंक आसा सोडूंक आसा विंगड जावंक आसा कित्याक सर्गींच्या वाटेर तुका आनी म्हाका देवान दवरलां की दवरूं ना. तुज्या आनी म्हज्या मुखार सर्ग आसा. आनी बाबा रिक्सानान आमकां सकाळीं सांगलें मू बरें तेजो दाखलो दिवन ताणें सांगलें तुमकां कांय निर्धार निश्चय घेवंक जायना दानियेला बरी कोणा सांगात आमी घेयची इतलीं वर्सां आमकां जावना वय मू म्हजे विणे तुमी कितेंच करूंक त्या जेजूक सांगाता घेतना तो निर्धार निश्चय करूंक जाता की जायना. पळया आतां ह्या म्हयन्याची वर्साचो लास्ट म्हयनो वय मू वस्तेरेतेर जाली आनी हांव एक म्हयन्यातून मागूनच आसलो सोम्या ही निमाणी वस्तेरेतेर तूं जायशें कर म्हणून. आनी पाद्र्याबान एनावन्समेंट केलें 10 जाणां आसून 12 जाणां आसून आमी रेतीर खंडीत चलन व्हरतले म्हणून म्हाका बारीक खुशी जाली. म्हाका जायची आसली निमाणे रेतीर आनी ह्या रेतीरींत हांवें भाग घेतलो. पयलें बाबा स्टॅनीन देवाचें उतर दिलें ब्रदर स्टॅनीन देवाचें उतर दिलें. ताणें म्हणलें वर्साच्या निमाणो दीस देवाच्या उतराची 1.5 वर बऱ्यांतली बरी शिकोवण त्या ब्रदरान दिली. आनी ताणें म्हणलें की तेंय तुजें तें वायट या खोटेपण मेळेपण आसा तर हें उतर तूं सत मानताय जाल्यार ह्या वेळार देव तुका नितळ करतलो म्हणलें. मागीर ब्रदर रिक्सान आयलो ताणें देवाचें उतर दिलें. ताणें सांगलें ल्हान आमी व्हडल्या व्हडल्या पर्वतांक आमी आदलोवन पडटा की ना ल्हान ल्हान संगती आमी तिरस्कार करता. हे ल्हान ल्हान संगती तुमी सोडतात जाल्यार देव तुमकां आपडितलो आनी गूण करतलो म्हणून. दोनी भावांचें देवाचें उतर आयकलो 10 वरार च्या पिवंक ब्रेक आसा वय मू. पळय हांव तुमकां सत्त सांगता म्हज्या लागीं सगळ्यांक वायट खोटेपण हांवें सोडलां सांडलां. आमाल पेवणें सोडलें मॅचार रात दीस पळयतलो तें सोडलें सगळें सोडलें. व्हडलो एक देंवचार म्हज्या मोबायलांत आसलो न्यूज डेली हंट म्हणून एक न्यूज ॲप म्हज्या लागीं आसलें. घडी घडी म्हाका तें न्यूज ओपन करून पळोवचें शॉक पळोवचें मात्र न्हय आनी 4 जाणांक धाडचें. कोणी आसात पळय म्हज्या कॉन्टॅक्टार 4 जाणांक धाडचें. मागीर परतून फोन येयला तितले विशय न्यूज पळयली तुवें हळय ताणें अशें केलें अशें. पयलें 10 वरां वचून तें डेली हंट न्यूज चॅनल आसा पळय पयलें हांवें डिलीट केलें. आतां म्हाका कांय कामच ना न्यूजार. सत्त सांगता मॅच पळोवचें सोडिल्लें पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत हें घडी म्हाका स्कोर कितले जाले कितले विकेटी गेले. दनपार हांगा येताना प्रकाश हांगा आसा न्ही प्रकाश ताजे विकेट येता पळोवन या स्कोर येता विचारा तेज्या लागीं पयर वरें काय विचारला ह्या रितेरीच्या पयलें. आतां हांव विचारिना कित्याक म्हाका आतां खबरच ना. पाद्र्याबान सांगलें न्ही पोर कोण क्रिकेट कोण कॅप्टन आतां कोण कितें म्हाका पयलीं पुरा हिस्ट्री कळीत आसली ह्या क्रिकेटाची. 56 वर्सां पळयलां बेश्टें न्हय. कोण विकेट किपर कोण कॅप्टन कोण कितलें पुरा रेकॉर्ड आसतलें म्हज्या लागीं. हांव तें एक मिसच करनातलो हांगा मदें हांव खबर घेतलो. मागीर एक दीस अशें हांगा हॉलांतच मोबायल मॅच आसले हांगाच ओपन केलो. शांती म्हाका घरा शांती म्हणटा न्ही तूं लोकांक सांगता तूं थंयच हॉलांतच मोबायल ऑन करताय पळयतना वय मॅचार स्कोर पळोवंक आनी कांय न्ही दुसरें कांय शॉक ना. तें डिलीट केलें आनी आतां मोबायल हांव घेवन येना. आज मोबायलच ना बायल मात्र सांगात आज मोबायल हाडूंकूच ना मात म्हूण पोंदा पळोवंकूच ना आज बिलकूल वयर पळोवंक. एक आसलें ह्या वर्सान तें हांवें सांडलें मुगाळ बाबा भयण बिलकूल दवरूं ना बिलकूल ना. सांगता न्ही मुखार माते वांजेला वसवर 10 ओळ 30 आनी 7 कितें म्हणटा जेजू. मॅथ्यू चॅप्टर 10:37 जेजू कितें म्हणटा म्हजे वर्ण चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. वडोली पाद्र्याबान सांगलें संवसारी बापाय कितलीं वर्सां तुजो आनी म्हजो संबंद इन्नर रिलींग अर्दें चलयलें वय मू. कितलीं वर्सां कोणा सांगता संबंद पुरो तुमी आयकलें तितलें आमकां जाणवाय मेळटा की मेळना पुरा कितें संबंद कितलीं वर्सां.
ओडोली पाद्राबान सांगलें संवसारी बापय आवय भुरग्यांचो संबंद थोड्या दिसांक पूण तो सर्गीचो बापय आसा पळय मोगाळ बाबडीनो ताका मानवताना हो संबंद थोड्या दिसांचो न्ही वो शाश्वत सासनीक सनातन देवा सांगता सनातन जिणी तुका आनी म्हाका बरयला हे पयशे ग्रेस्तकाय भांगार हें सोबाय हें शिकाप हें तात्कालीक मोगाळ भाव भयण्यानो आमकां इल्लेशे जिगिमिगी करता पूण तातूंत कांयच फायदो ना खंय आसा आमचें दिरवें खंय आसा आमची ग्रेस्तकाय मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 जेजू म्हणटा पळय तुजें दिरवें खंय आसा तुजी ग्रेस्तकाय खंय आसा तुजें काळीज आनी आत्मो खंय आसूंक जाय म्हणटा पळय मॅथ्यू 6:21 आमी आयकुया कित्याक जंय तुजे दिरवे आसा जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजे काळीजय आसतलें. आतां संवसार दिरवें जाल्यार आमचें काळीज खंय आसा पूण आमचें दिरवें जेजू जाल्यार आमची ध्यानमान खंय आसा थंयच. आतां तुमकां एक सवाल विचारता सर्गार कोण वयतलीं सांगा म्हाका कोणाक सर्गार वचूंक फावो जातलें सस्तीक जिवीत कोणाक आसा आब्रामा बरी सर्गींची जिणी ह्या संवसारांतच तूं जियेताय जाल्यार खंडीत तुका म्हाका सर्गा सागिना आब्राम सर्गार वचून जिणी बदलू ना संवसारांत ह्या पृथ्वीर आसतनाच देवान कितें सांगलें त्या प्रमाणे सर्गीची जिणी तो पृथ्वीरच जियेलो आनी देखून ताका सर्ग फावो जालो मात न्हय ताका आत्मीक बापाय जावन कोणीय गेल्यार पयले ताज्या हातान ताज्या मांडयेर मागीर राज तुका घुवंक तसलो स्थानमान ताका दिलो देवान. आतां पळय सकाळीं बाबा रिक्सानांनी तो उल्लेख केलो ताका देवान ताका मात येवंक सांगलें वय मो लोटाक आपण व्हरून सांगलें की एके पुटी आमी हांगा चुकोवन पडटा तूं वच म्हळ्यार तुवें मातृवासाचे बायले कापासून वचोंक गडबड जाता तूं एकलो शॉपिंगाक वच अर्द्या वरा भितर येवेत बायले कापून घेवन गेल्यात पळय तुमीच सांगलें 4 वरां जातात तितले तूं पॅन्ट शर्ट पळयल्या बरें तितलें इजी ना ह्या कोणाक जाल्यार खाली बायलेकच म्हूण तुमी धरनाकात एकल्यान गेल्लें काम फटाफट जाता दोग असल्यार आब्रामान केल्ली ल्हानशें उडोली सांगलें ल्हानशें चुकी ताचें पूण ल्हानशें चुक्यावरी कितको पश्चाताप पावला तो मागीर कित्याक अब्रामाक सर्गींचें दर्शन आसलें लोटाक सर्गींचें दर्शन ना ताका सर्गींचें दर्शन कित्याक ना देवाचें आपोवणें लोटाक ना अब्रामाक आपोवणें आसलें देखून ताका सर्गींचें दर्शनय आसलें ह्या लोटाक आपोवन व्हरून तो मागीर खुशी पावलो की दूख पावलो कितें जालें पळया उत्पत्तीचो बूक वर्स 13 7-9 वाच ताका आपोवन व्हरून तो खुशी पावलो की दूख पावलो पळया अब्रामाच्या आनी लोटाच्या गवळ्यामध्ये झगडी जावंक सुरू जाली. कितें जालें एक उतराक चित दिया कोणाचें संवसाराचें दर्शन आसा पळय तो लढाई झगड्यांत आसा कोणाक सर्गीचें दर्शन आसा पळय तो सगळें सोडता कितें करता सोडता अब्रामाक सर्गीचें दर्शन आसा देखून लोटा सांगता लढाई झगड्यांत करूंक तो पडना कितें म्हणटा आयका त्या काळार कानानगार आनी पेरिजीत त्या देशांत वस्ती करतले. अब्रामान लोटाक म्हळें म्हजे आनी तुजे मदें वा म्हज्या आनी तुज्या गवळ्यामध्ये झगडी जावंक नजो कित्याक आमी भाभाव सगळे प्रदेश तुजे मुखार आसा न्हय तूं म्हजे तावन वेगळो सर तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेता. ताणें सांगल्या बरें ताका खंयचें बरें दिसता विंचून लोट गेलो वय मू ताजे कुटाम घेवन गेलो वय मू तो खुशी रावलो की दुखेस्त जालो मागीर लोट दुखेस्त जालो ताजे कुटाम उरलें की नाश जालें पळय तो संवसार पळोवन गेलो लोट ताजे कुटाम नाश जालें आनी अब्राम देवाक पळोवंक गेलो सर्गींचो बापाय तो जालो आत्मीक बापाय तो जालो. अब्रामाचें दर्शनच सर्गींचें ताका संवसाराचें लढाई झगडें लूट कांय पडोवनूच वचना आनी कोण संवसाराचें पळय लोटा बरी तांकां लढाई झगडें मोसर क्रोध हें पुरो तातूंत बुडोवन गेल्यात. आतां तुमकां एक सवाल विचारता तुमी संवसाराचीं की सर्गींचीं खंयचें दर्शन दवरलां सर्गींचीं जाल्यार आज तावन जागो रूख आनी कितें भांगार शिंगाराक लढाई करूंक ना कोण कितें सोडता तें तुवें घेवचें. आमी आयकुया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6:7 वाच कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वर्स 7 वेळ आमी आयकुया देवाचें उतर कितें म्हणटा पाऊल एक उतर सांगता पळय आतां तुमचे मध्ये कोर्तीक वरचे तसले न्याय आसात म्हळ्यार तुमकां ती एक सोलवून म्हूण येत तशें आसता अन्याय सोसून व्हरूंक वा आपणाकच नश्ट बगूंक तुमी कबूल नात कित्याक आमकां सर्गींचें दर्शन आसा वय जाल्यार अन्याय आमी सोसून व्हरीचे आनी नश्ट आमी आतां पळय तुमी सांगा कोर्ट केस कित्याक जाता एक वस्तूक 2 जाणां लढाई करतना जाता वय मू हें घर म्हाका जायचें आनी एक भाव म्हणटा हें घर म्हाका जायचें
वर साहेब ते तुका म्हणल्यार जालें लढाई आसाय ते कोणी काही विचारता ते तुका वर म्हणल्यार लढाई आसा गी मागीर ना मोगळ भाव भयण्यानो. आज कोर्ट कित्याक कचेरी कित्याक आमचें संवसाराचें दर्शन आसा ते कोणी हें पुरो जाता. आमच्या बरी सगळ्या संवसाराचो लोक हांगा येवन देवाचे उतर आयकात जाल्यार हे पोलीस स्टेशनाय बंद पडटले, कोर्टूय बंद पडटले, हे पोलिसांनी वकील जड्ज उपाशी मरतले मागीर. हां आतां घरांत दोग जाणां भुरगीं आहात, तो जागो म्हाका जाय व्हर गो जालें, तो जागो तें घर म्हाका व्हर गो जालें, माय सरला करया म्हणे म्हाका व्हर तूं घाल गे वच. वांटो आसाय मागीर लढाय आसा गी, झगडे आसा गी, पोलिसांक काम आसा गी ना, तूं सोण दिवंक तयार जा. हो संवसार म्हजो न्ही, एक दीस सोडूंक आसा गी ना, पुरा सोडूंक आसा गी ना. आमी आयकूया जॉबाचो बूक अवस्वर 21:23-26 आयकूया. जॉब चॅप्टर 21 वर्स 23 to 26 वाचून काड. एकलो समृद्धींत आसतना हां. सुखांत आणि समाधानांत आसतना मरता. ताची कूड दाटी मोठी असता आणि ताच्या हाडांची मेजां रोसोळ जात असता. हां. अनेक लोक आयस सुख भोगीन असता आत्म्याचे कोटसानेन भरून मरता. हां. ते समान रितीन धुळींत पडतात हां. आणि खिड्यांनी ते धांपून वेतात. हां मरता ती मरनात. आमकां पळय निमाणे आमची कूडच सोडूंक आसा, सांडूंक आसा, हो संवसार उरता गी, जागे उरतात गी, भांगार उरता गी. एक चिंता ही कूड पर्यंत निमाणें सोडूंक आसा, सांडूंक आसा वय मू. 2 साधू आसले खंय, कोण 2 साधू आसले, ते वेगळे संवसारांतल्यान वेगळे जे येतात साधू. ह्या 2 साधूंनी उलयतना एकल्यान म्हळें खंय हो संवसारी मनीस बा संवसारी लोक लढाई झगडे कित्याक करतात गी म्हणून. एकल्यान म्हळें खंय एका वस्तू खातीर 2 जाण झगडतात, त्या बरोबर लढाई जाता. म्हणलें खंय वय गी तर आमी लढाई करून पळया गी म्हळें खंय एका साधून. जाय तर लढाई करया, तर लढाई करी जाल्यार कारण जायचें न्ही. कारण कितें तेणें म्हळें ओके तें पातर आसा न्ही गी, हांव म्हणटा म्हजो, तुवें कितें म्हणाजी म्हाका लोटून तुजो म्हणाजी. जायत म्हणलें ताणें आनी सुरू केलें ओ पातर म्हजो, आतां तूं सांग. ताणें म्हणलें तुजो मग तूं घेवन वच. तशें न्ही सायबा, अशें केल्यार लढाय जाताय. तशें न्ही, हांवें म्हजो म्हणटा तुवें कितें म्हणाजी म्हजो म्हणाजी म्हणलें. परत्यान ताणें सांगलें ओ पातर म्हजो, आतां तूं सांग तुजो मग तूं वर म्हणलें. अरे अरे पिशा, अशें केल्यार लढाय जाताय, झगडे जाताय. हांवें म्हजो म्हणटा तुवें कितें म्हणाजी. आतां लास्ट चान्स, हांव म्हजो म्हणटा तुवें कितें म्हणाजी तुजो म्हणलें. परत्यान म्हणलें ओ पातर म्हजो. तो म्हणटा तुजो मग तूं घेवन वच. न्ही सायबा कित्याक अशें म्हणटाय. त्या साधून म्हणलें ही कूड आसा पळय म्हजी, हीच म्हजी न्हय तर फातर कसो म्हजो जावचो. ही कूडच म्हजी न्हय तो फातर कसो म्हजो जावचो म्हणटाना आनी एका साधून म्हणलें वयनी गी आनी मुखार केन्नाय हांव तुज्या लढाय घेवचो ना. कित्याक ही कूड आमची उडोल तुमी आयकलां मुखांतार. एक इल्लेशें म्हणया. देवान दिल्लें देवान वेलें म्हजें मुळें सर खाली जालें, मातयेक जालें मातयेक गेलें, हांगा कितें उरलें. नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दळबार, कितें फायदो दाखोवन हांकार खालीच वेता. आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरो नाका, आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या. कामां केली साबार जिणी जाली काबार, कितें उरलें म्हज्या नांवार व्हरूंक आतां पळयणार. काय उरलां गी काय ना. डब्बो मात्र घेवन वचो, तोय दुसऱ्यांनी वरीची, खुद्द तोय व्हरूंक जायना. हां तोय 4 जाणां जाय पडटात व्हरूंक, आनी कांय व्हरूंक जायना. ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು, ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು, ಕೊಂಡು ಹೋಗುವ ಅವಕಾಶ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಲ್ಲ जीवासता बरें एक मात्र ओ पैसा तुजे कामावूं कैसा. मागीर निमाणे मरच्या वेळार ओ पैसा तुजे ले जावं कैसा. दोनों चान्स नाहीये. कांय खंत ना. मजात आसल्या मनशाक कांय खंत ना. पुंजोवची खंत ना, पाटी घेवन वयची खंत ना. बायल भुरग्याक खुद्द सांगता ताणें केल्लें कांय ना व्हर उडया ताका म्हणून खुद्द सांगतली. पूण आनी एक जागो म्हाका तयार आसा करून दवरला. त्या खातीर आमचो वावर मोगळ भाव भयणीनो. हो डब्बो सांडूंक आसा, हो सोडूंक आसा, कांय फायदो. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 14-11 आमी आयकूया. इजाया चॅप्टर 14 वर्स 11 कितें म्हणटा. तुझे वैभव तुझ्या विण्यांच्या नादासवे पाताळांत लोटून घाला. हां किडे तुझे पोंदा आसा हां. ते हांतरून, हां. क्रिमी तुझे पांघरून. हर इंसान का असलियत है ये. इंसान का असलियत है. हर एकल्यांक किडे आमच्या पोंदा आसात. ही कूड किडे खातेली मोगळ भाव भयणानो.
कालचे वाचपाचो नियाळ पाद्रापाचो आयकला मग तुम्ही आयकला मग देवाचे तर कितें म्हणटा ग्रेस्त खंय आसात बुद्धवंत खंय आसात शिकपी खंय आसात वादविवाद करतले खंय आसात तुमी सांगा खंय आसात पोंडांत आसात किडी खावन आसात तांकां पुरा पटली बांदून गेल्यात व्हडले व्हडले म्हणटले त्या सिमित्रेन तसोन पळयात की उबे रावा तुका सोडीन म्हणलो खंय आसा आज तुका पळयता म्हणलो खंय आसा आज हर एकल्यांची गत असलियत इंसानियत का क्या करोगे सोना चांदी क्या करोगे पैसा क्या करोगे दौलत क्या करोगे जमीन कांय कामाचें न्ही मोगळ भाव भयणी लास्ट अवकाश दिला देवान तुम्ही चिंतून पळय आमच्या संघाचे पूर आसात की कितले विकेटी गेले ह्या वर्सा आमकां कित्याक सोडला जायते फावटी आमी रन आवट जाल्या कॅच धरून गेले सोडला बोल्ड जावचे उरला जायते चान्स चुकल्या ते कित्याक चुकल्या ते चिंतून पळया आनी की कांय तरी बरी कामां जावंक आसात तुजे मजेत हांवन आतां तुमी जाणात अब्राम लोटाक घेवन गेलो लोट लढाय झगडे करून विंगड गेलो वांटे घेवन वय मू आतां पळया एक आत्मीक मनशांत हांव आशिर्वाद पडलेल्या मनशांत हांव लोट विंगड जालो ताका सूख मेळ्ळें की कश्ट मेळ्ळें हें चिंतून पळया जेन्ना तुमी आत्मीक मनशांत हांव विंगड जातात भावार्थ्यांत हांव विंगड जातात दैवीक कुटुंबाच्या एकवटांत हांव विंगड जातात आमकां सूख न्हय आमकां कश्ट मेळटा अब्रामांत विंगड जाल्लोच चोरांनी कितें केलें धाड घाली चोरांनी ताका लुटलें सत्यानाश केलें ताका आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 14 ओळ 14 वाच मुखार जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 14 तूं मुखार वाच आत्मीक मनशांक आत्मीक एकवट देवाचे संबंध आसल्या मनशांत पयस जातना आमची जिणी कितें जाता कशे लुटकार आनी चोर येवन आमकां कशे धरतात पळया मागीर तुमकां सांगल्यार कळना हें देवाचें उतर आयकून कळाजी आपलो पुतण्यो बंदिवान जाल्ली खबर आयकून अब्राम आपल्याच घरा जल्मल्ल्या आनी तरबेती जडिल्ल्या 318 जणांक सांगाता घेवन धाना पर्यंत रायांची पाट धरून गेलो पुतनो खंय आसा आतां बंदेंत आसा ताका चोरांनी लुटकारांनी आनी एका देशाच्यान बंदेंत घाला पळया म्हाका वांटो जाय हांव आनी म्हजें कुटाम बरें जियेत हांगा अब्रामाच्या मनशाक लढाय झगडें करतलो आत्मीक मनशा लागीं लढाय करतलो तो समाधानान वच म्हूण सोडटा ताका शांती आसा की कशें जालें पळया जिवीत बंदिवान जाला बंदेंत घाला लुटलां अब्राम कितें करता पळया रातीच्या वेळार आपले फौजेचे 2 वंटे करून अब्राम आनी ताचे सेवक दुस्मनाचेर पडले आनी तांकां चलवून दामास्काचे उत्तरेक होबा पर्यंत धांवडयले लुटून व्हेल्ल्या सर वस्तू ताणें परत्यान स्वाधीन केल्यो अब्राम आपल्या पुतण्याक लोटाक ताचे संपत्ती सगळे पाटी हाडलो आनी तशेंच स्त्रियांक आनी हेर बंदिवानांकी पाटी हाडली पळया अब्राम सर्गीचें दर्शन धर घेवन जियेता वय मग आतां तेज्यात पुतण्यान ताका मोस केलो लढाय झगडें केलें इंगड गेलो अब्राम काय म्हणजे राग आसा की ताजेर द्वेश आसा की म्हजे हांव इंगड गेल्ले आतां तुका तशेंच जायचें म्हण चिंतलें की सर्गीचें दर्शन कोणाक आसा पळय ताका राग मोसोर द्वेश ना मगळ भाव भयणीनो अब्रामाक बिलकूल ना ताणें म्हाका लुटलें म्हज्या कामागारांक लुटलें मारलें विंगड गेलो कांय ताणें चिंतूं ना आज आमी भावा रिक्सानांनी हाजे पयलें सांगलां एक भाव आनी भयण येयल्यार हर एकले आमकां आशिर्वाद वय म्हूण एकल्याक एकल्याक हांव दुखोवंक नजो एकल्याक आमच्या हांव वायट जावंक नजो कोणेंय तुका वायट केल्यार तुवें फाटीं वायट दिवचें न्हय अब्रामा बरी सर्गीचें दर्शन आसतना मात्र आमकां दुस्मनाचो मोग करूंक जाता कोणी कितें विचारता सोडूंक या सांडूंक जाता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 जेजून कितें म्हटलें हेंचें म्हणलें तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा दगदी तेलांचेर आशिर्वाद मागा आनी कोणी तुमकां लुटता ताका लुटूंक सोडा म्हणटा जेजू मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 वाच पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दगदी तेलां पासत मागा तुमकां दगदी तेलां पासत मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात पळय आमी देवाची भुरगीं एक वाट ओडल पाद्राबान सांगलां जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतना आमी कोण जाता देवाची भुरगीं जाता आनी एक वाट आमकां आसा कोणी तुका दग दिता वायट करता कशें अब्रामान वायट केल्या लोटाक पळया तो कश्टांत पडलो बंदेन गेलो म्हण सोडलें की ताणें ना दुस्मान जाल्यार ताचो मोग कर ताका फाटीं हाडलें मोगाळ भाव भयणानो जेजून कितें केलें ताका निमाणें कुर्सार मारलेल्या दुस्मानाक वैरीक जेजून कितें केलें ताका संवसाराचें दर्शन आसलें की जेजूक खंयचें दर्शन आसलें कोणाय की बोक्षी नासतना ना बोक्षणें करून तो वचोना लूक चॅप्टर 23 वर्स 44 जेजून कितें म्हटलें 23 वर्स 34 वास लुकास वंजला वस्वर 23 30 आनी 4
आणि जेजू म्हणालो हा? बापा बापा, तांकां बक्षी तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. आमी कितें करीची अब्राहमा बरें कितें करीची आमी बक्षिची. दुस्मानी कश्टांत आसा पिडेंत आसा तर ताका आमी कितें करीची आदार दिची बक्षिची. आमी मोगळ बाबा देवाचे तर आयकता वय ते फाळूंक चुकता आमकां आशिर्वादीच चुकता. आतां तुमी इतलीं भाव भयणी आसात न्हू घरा गेल्या उपरांत कोणाचेरच तुमकां द्वेश राग आसूंक नजो. त्या दाडा तुमकां आशिर्वाद दिवतलो देवा थावन. कोणायचेर आमी वायट चिंतूंक ना. बाबा रिक्सानान बरें सांगलां दुस्मान जाल्यार तो तुका आशिर्वाद जोडूंक दिला. ताजे खातीर माग, ताका बरें माग, ताका बक्षी, देव तुका सर्ग उक्तो करतलो. स्टेफनान कितें केलें पत्तर मारलेल्यांक कितें केलें बक्षिलें. बापा तांकां बक्षूंक सर्ग उक्तो जाला आनी जेजू पोर सांगला पाद्र्याबान जेजू उबे रावलो. यो भावा म्हज्या बरें तुवें बक्षिलें न्ही यो तुका म्हज्या गोपांत घेता म्हणून. पावलूक संवसाराचें दर्शन आसलें की सर्गीचें दर्शन आसलें. सर्गीचें दर्शन आसलो पावलू ताज्या उतरांत कितें बरयता आमी आयकुया. रोमांकारांक बरयलें 15:12 ओळ 19-21 पर्यंत. कशें अब्राहमान लोटाक बक्षिलें ताज्या कश्टांत आदार दिलो. दुस्मान जाल्यारय ताणें हेल्प केलो. आमी तशेंच करीचें म्हणटा. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरचें म्हणटा आज आमी. म्हज्या मोगाच्यानो रोमन चॅप्टर 12:19-21 म्हज्या मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय. हां हे देवाच्या क्रोधाक सोडा. हां फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हां. हांव सुते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर. पळया अब्राहमा लागीं लोटान झगडताना ताज्या कामाच्या मनशा लागीं झगडताना अब्राहमा लागीं 318 सैनीक आसले वय मो. जाय जाल्यार लोटाकच बंदेंत घालन बंदिवान खरयेत आसलें ताणें. पूण केलें की आपणाक वायट करतल्याक ताका नाश करची पदवी आसोनी अब्राहमान करूं ना. अब्राहम इतलो ग्रेस्तान इतली पदवी आसली की त्या कालाच्या रायवरेक ताका बापा म्हणून येवन पांयांक पडटले भियेतले. पळया ताणें पदवी दाखोवना अधिकार दाखोवना कित्याक संवसाराचें दर्शनच ना ताका. राग द्वेश बिलकुल ना ताका. बेश्टो तो भावार्थांचो बापाय जावना. बेश्टो तो विश्वासी पिता ताका म्हणनात. बापाक मानवाला हर एका रितीन तो मानवाला. हां मुखार कितें म्हणटा 21 पर्यंत वास. हाचे की वर ते हां. पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवाचे उतरच म्हणटा तुजो दुस्मन भुकेता जाल्यार हां. ताका जेवंक दी. हां. तो ताणेता जाल्यार ताका पियोंक दी. हां. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती खेंडांक दळटलोय. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाका. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. भगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. ओडोली पाद्राबान आमकां सांगलां तुमचे बऱ्यो करण्यो उजवाडाक येयची. सगळो संवसार वायटांत भरला वय मू. पूण आमी देवाचें उतर आयकल्लें आमी बरें करतना देवाक कितली महिमा जायत मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या वायटा संवसारांत वायट परिस्थितींत रावन आमी बरें करतना देवाक महिमा जाता की जायना खंडीत जाता. आतां पळया ताज्या पुतनाक लोटाक बंदिवान करून व्हेलें वय मू त्या सदोम गोमोराच्या लोकांनी. पळया अब्राहमान त्या लोटाक ताजी ग्रेस्तकाय आस्पदीक हाडटाना ताजे मात हाडून कोणें ताका लुटून व्हेल्लें पळय त्या देशाची पुरा ग्रेस्तकाय आस्पदी कितें केलें ताणें लुटून हाडलें. अब्राहम तितलो बळवंत. आतां त्या देशाचो राय अब्राहमाक कितें सांगता जाणान गी. अब्राहमाक सांगता तुवें कितली ग्रेस्तकाय लुटून हाडलाय पळय ती ग्रेस्तकाय तूं घे म्हणटा. तो वांटो तूं घे म्हणटा. पूण अब्राहम कितें म्हणटा आमी पळोवया. उत्पत्तीचो बुक वस्वर 14:21 वाच. तो सदोमाचो राय ही ग्रेस्तकाय तूं दवर म्हणटाना ताजी जाप पळया कितें म्हणून. एक सर्गीचें दर्शन आसल्या मनशाची जाप पळोवया आमी कितें म्हणून. सोदोमाच्या रायान अब्राहमाक म्हळें रायान अब्राहमाक म्हळें म्हज्या लोकाक म्हाका पाटी दी. हां तुवें स्वाधीन केल्ल्यो वस्तू तुका आसूं. कितें स्वाधीन केलें तें सगळें लुटून हाडलां त्या देशाचें तें तुकाच आसूं. अब्राहमान सोदोमाच्या रायाक जाप दिली. हां सर्वेस्परा मुखार परमोन्नत देवा आनी सर्गा संवसाराच्या रचणारा मुखार हां. हांव फर्मान करून सांगता. हां तुजें म्हणलें तें कितें आसा तांतलें एकच एक सूत वा एकच एक वण्याचो खट हांव म्हज्या लागीं दवरचो ना. कितल्या बऱ्या पदराबान कंतार बरयला न्ही गे. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡ ಕಿವಿಯು ಕೊಟ್ಟು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ या प्रमाणच्या जिणयेक म्हज्या जिणयेक कितलें सरी आसा.
कुसकोटाची काडी म्हाका नाका म्हणा लागलो अब्राम. कित्याक ताचें दर्शन खंयचें? ह्या कस्तळा सांगाता जिवचें न्हय मुगाळ भाव भयण्यानो. सगळ्या देशाची आस्तकाय भांगार रुपे दिरवें ताका कस्तळ अब्रामाक हें दर्शनच ताका ना. ताजें दर्शन दुसऱ्यांच आसा. कितें म्हणटा मुखार? एक काडी लेगून घेवचो ना. अशें हांवें हा. अब्रामाक ग्रेस्त केलो म्हूण तूं सांगूंक शकचो नाय. कित्याक ताका खंय गेल्यार सरस्पराक महिमा जायचे. म्हज्या देवान म्हाका ग्रेस्त केला, म्हज्या देवान म्हाका दिलां, म्हज्या देवान म्हाका राखलां हें सांगूंक जायचे ताका. खंयच्याच एक मनशाचें नांव ताका सरस्पराक महिमा दिवचें मोदें हाडूंक नाका. आज आमच्या काळजांत मनांत हें आसा जी बाबा रिक्सानान एक शिकवण्यान सांगलां. आमचो आतां फादर जेरी आत्मीक बापाय आमकां भावार्थाची वळख दिला, जाणवाय दिला, स्वताची वाट दाखयला वय उपरांत तांचेरय तुजो भावार्थ दवरूचो न्हय. वाट दाखयला. कोणाची वाट दाखयला? ताजेर तुमी भावार्थ दवरीची म्हणून. कोणाचेर? जेजूचेर, त्या सरस्पराचेर. अब्रामाक किंचित मनशाचें नांव येवंक नाका. नाजाल्यार कोणी सांगानात की एंड्रूक कार हांवें दिल्लें, एंड्रूक वॉच हांवें दिल्लें, एंड्रूक मोबायल हांवें दिल्लें सांगताले सांगानात. असलो संदर्भच अब्राम दिना. ताका खंय गेल्यार कोणें विचारल्यार कोणें दिलें? म्हज्या सरस्परान दिला, म्हज्या जेजून दिला. मागीर 21 पर्यंत म्हज्या मनशांनी कितें वापरलां हा. ते शिवाय हेर कितेंच म्हाका नाका. त्या झुजाच्या वेळार कितें वापरला जावंक पुरो तें सोडन म्हज्या पक्षाच्या एश्कोल आनेर आनी मांबरेक कितें धेवें आसा तांतलो वांटो तें घेवन दीत. आतां तुमी सांगा पळय कोणी म्हणी म्हज्या आवय बापायचें कितें आसा मालगाडच्या म्हाका नाका. कितें हांव काम करता तें खाता देवान म्हाका हात पांय बॉल दिला. कितलें आसा सांगतेली? एक हात म्हणे वयरी लाय पळय. एक हाती वयर येवना. म्हाका कोणाचें नाका, आवयचें नाका, बापायचें नाका, भाव भयणीचें नाका. म्हजें हांव घडतलो, म्हजें हांव खातलो, म्हजो सरस्पर म्हाका दितलो म्हणून. आतां म्हणे पळय येद्दोळी एक हाती येवना पळय. हांगा एक व्हडलें सत आसा. जेन्ना अब्रामान ह्या संवसारीक ग्रेस्कायचो तिरस्कार केलो पळय, ही ग्रेस्काय नाका म्हणली पळय, त्याच घडले सर्गींचे एक आत्मीक ग्रेस्काय ताका मेळटा पळय. तेणें नाका म्हणलें. देव आयकता आसलो पळयता आसा वय म्हूण. जेन्ना तूं संवसाराची एक वस्त नाका म्हणटाय, एक सर्गींचे आशिर्वाद देव तुका रेडी दवरता. तेतूंच 15 पयली वळ आयका. ग्रेस्काय नाका म्हणून की सरस्पराचो एक ताळो अब्रामाक कसो आयकता पळय. ह्या घडीत उपरांत हें घडीत म्हळ्यार हें घडीत केलें. सोदोमाच्या रायान सांगलें ग्रेस्काय लूट पुरा भांगर दिरवें तूं घे म्हणटाना ह्या घडिता उपरांत सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळें. ताच कुडलें देवाचें एक दर्शन अब्रामाक जाता. भिये नाका अब्राम, हांव तुजी ढाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. संवसारीक ग्रेस्काय तुवें नाका म्हणलें न्ही गी. आतां हांव आसा तुजे सांगात न्ही. आतां म्हजो आत्मीक बापाय फादर जेरी वय मू तांच्या सांगात आसा. ताणें म्हाका एक उतार सांगलें म्हूण चिंता. आतां तांच्या लागीं आत्मीक देणी आशिर्वादां भरल्यांत. एंड्रू भिये नाका, हांव आसा म्हणल्यार म्हाका एक धैर्य आसा गी ना. ताणें कांय म्हाका दिवचें नाका, खंयचेंय करचें नाका. खाली एक सांगल्यार पुरो की पावना. एक कितें आमकां धैर्य येता गी येना. आतां चिंत तुका एक 10 लाख लोन आसा. तुज्या गांवांत एक ग्रस्त मनीस आसा, ताजे एक 100 करोड आसात. तो मनीस तुका एक पटी वाटेर मेळटा खंतीर आसतना. तो म्हणटा कशें कितें साहेब बारी बेजारान आसा. ना साहेब बेलेलें लोन बीन आसा. काला भियेताय, हांव आसा न्ही भिये नाका म्हणटा वय मग. ते ग्रस्त मनशान तुका सांगता इल्लें धैर्य जाता की जायना. दीनतेले विशय विंगड पूण सांगता आनी मुखार कोणी मेळटा बारीक धैर्य मेळटा. काय लाग तेणें सांगला साहेब भिये नाका म्हणून. आतां हांगा अत्नीक बापय न्ही कोणी ग्रेस्त मनीस न्ही कोण सांगता हे उतार. ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಈ ಬೈಬಲ್ ಅಂತಲಿ ಉತ್ತರ जायत्या फावटी तुम्ही ऐकायला दिसाक एक पावटी बरयल्या बरी देवान बरयला मगळ भाव भयणीनो. भिये नाका. जेन्ना संवसाराची एक वस्तूचो तूं तिरस्कार करताय, देवान तुका एक वस्त सर्गींची रेडी दवरला. तूं एक फंक्शन आतां रेतीर आसा, फंक्शन आसा, त्या फंक्शनाचो तिरस्कार करताय, ह्या रेतीरेन तुका एक आशिर्वाद ताणें बरयला. आतां चिंतून पळया, एक दीस विनवणी आसा, त्या विनवणे खातीर एक जेवण तुवें सोडलें, ताणें हांगा तुका एक आशिर्वाद बरयला. ओडोल आमी आयकलें न्ही गे. मॅथ्यू 10:37 कितें म्हणलें? वाचचें नाका, उडास करा. आपल्या भावा वरणी
बायलेवर न्ही भुरग्यावर न्ही मज्जेवर न्ही चड मोग करतलो देवाच्या राजाक कोणाचो पयलो आमी मोग करूंक आसा वाचूनच काड पाटी वस्तीक मॅथ्यू 10:37 जिजून म्हणलेले उतार ते परतून आमी आयकुया मुझे वन चड मज्जेवर न्ही चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग बापायचो वा करता आवयचो चड मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्हय म्हजो शीस जावंक योग्य पळय जे ते उतार सारखे समजून घेया गौतमा बुद्धा बरी राती बायल भुरगीं न्हिदल्यांत सोंड रानाक वचोंक सांगलां की तेणें ना मोग करूंक आसा सगळ्यांचो मोग करूंक आसा सांगात दिवंक आसा कुटाम सैरी दैरी पुरा एकवटान जिवंक आसा पयलो मोग कोणाक दिवंक आसा शनवारा रितीर आसा काजार आसा पयलें काय येवंक बस तितलेंच हांगा इतलेंच म्हणटा जेजू पयलो मोग आतां उडोवलं बाबा रिक्षानांनी सांगलें पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें वचपांत अब्रामाक देवान बासवणी केल्ली वय मू बासवणी केल्यार ताजे तें कळंक आसतना ती बासवणी जारी जाली की जावना एक चीत दिया आमी मागणें घेता रितीरी घेता उतार आयकता परगट करता वयर पूण कळंकीत जिणी घेतना आमी आशिर्वाद जोडूंक शकना आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 17 पयली वळ जेजू कितें म्हणटा ताका देव कितें म्हणटा जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 वाच अब्रामांक 99 वर्सांच्या प्रायर सर्वेस परदिश्टी पडलो 99 म्हळ्यार कितली सोणपत्ता वरंबा 99 आनी ताका सांगी लागलो हा. हांव सर पदवेदार देव हा. म्हजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव म्हाका भारी अजाप भावानी सकाळी सांगलें प्राय कितली 99 आणखी कळंक आसा केदाळा तर बदलोवचे सारकेंच आमचें केदाळा एक फुडें हांवें हांवच बागी पूण चिंचे मी 56 म्हणून न्ही गी तो फुडें 99 म्हळ्यार एक कितें गे म्हळ्यार ताज्या उपरांत एक बदलून ताका चान्स आसा की ना तर तुका आनी म्हाका आतां 51 आसल्यांक चान्स आसा की ना आसा ताज्या परस चड अवकाश आसा ताजे थंय चड कळंक नासले ताजे थंय 3 कळंक आसले कितले एक कळंक भावा ताणें सांगलें न्ही गी त्या अब्रामाक मात्र आपोवणें दिलें सांगा ता कोणाक घेवन गेलो ते देवान सांगो ना आनी एक कळंक कितें ताजो उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 12-13 वळ आनी एक कळंक आयका कसलो जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 13 वाच देखून हा. तूं म्हजी भयण म्हूण सांग खंय गेला रे फटी मारचे आतां म्हज्या बायल शांती आसा भयण म्हळ्यार तुमकां कशें लागात बरें लागात देवाक कशें लागात मागीर ताका विश्वासी दवरून बायल म्हूण सांगून मागीर भयण म्हणल्यार पडकिरो नंबर 1 पडकिरो कित्याक हांव सांगता की म्हळ्यार असलो मनीसय देवाक मानवाला मागीर असल्या ते देवान अत्पीक बापाय केला असल्याच्या राजांत ताच्या हातांत आमकां व्हरून घालच्या परिस्थितीर तो आसा तर आमकां चान्स ना गी पळया ताचे आनी एक कळंक कितें तिसरो कळंक कितें उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 16-34 वळ वाचा आनी एक कळंक कितें जेनेसीस 16 वर्स 4 वाच ताणें हागारा कडेन एक वट केलो हें देवान सांगलां ताका तें देवान सांगो ना ताका बाबा रिक्षाना सांगलां एक कर्ण मनीस आजवर एक बळ ओडून आसा म्हणून वय की न्ही पळय देवान सांगली आत्मीक संतत ताका आयली कितले आशिर्वाद आमकां आनी ती एक संतत इस्मायलाची येवन न्ही गे गलपांत वसाचे हांडयो घाशीचे उडल पाद्र्या मसाला गांडयो धुयचे हें पुरा ताचे वरवीं आब्रामाच्या एक कळंका वरवीं आज सगळी कितली सृश्टी भुमी पळया कितली क्रिस्तांवांत नंबर 1 कळंकीत त्या अर्भ्याचे कितले दोशी सांबाळते तें काम केल्यार तुमी वचूंकूच नाका तुमी हा म्हणचे कशें गेल्ल्यांक बीन मत गोत आसा ते कश्ट कितें म्हणून गेल्ल्यांक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां मोगाळ बाबडीनो एक श्रीलंकाचे भुरगीं आयिल्ले थंय कामाक म्हज्या धनयांगेर ते बापाय आनी 5-6 जाण 7 जाण पोत ते एक दीस म्हाका त्या माजरांत हांव त्या वेल्डिंगाचें काम आसलें तें करूंक गेल्लो ते श्रीलंकाचे भुरगें इतलें बारीक आसलें येताना ते मात्रे घेवन इतले मोठे जावन ताजी एक जिणी म्हाका सांगताना म्हाका रडोवंक आयला हांव एक वर्सां जावन म्हज्या भावा ताका ती हिंदी भास ताका येना इंग्लीश म्हाका येना जाल्यार एक तेची दुखां पळोवन म्हाका समजलें ती सिंगाली भास म्हाका येना हिंदी ताका समजना पूण एक्शनान म्हाका समजलें ते रडता म्हाका कशें म्हणून एक भायर काडा म्हण हांगा भायर काडूं म्हज्यान जाताय हांव खुदूय गुलामपणांत आनी त्या एक मागे म्हळ्यार मागोवंकी गोतू ना कोणाले की मागचे मागोवंकी म्हाका गोतू ना हांवें पळयलां म्हज्या जिणयेंत पळयलां ह्या आरब्यांनी ह्या क्रिस्तांवांच्या भुरग्यांक ह्या व्हरून थंय कसले दग्ध दिलात देखून बाबा रिक्षाना सांगलें ताणें ते कळंकीत जिणी करन कितल्या जाणांक कश्टार घाला
पूण मोगाळ बाबडीन देवाचे उतर आमी होडलो हांवें सांगलें न्ही स्टार्टींग आमी कितें करीचें आमी बरें करीचें म्हणटा केदारारी माते वाचो वांजेला वसर 5:40 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 4:48 कितें म्हणटा 5:48 वाच तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो बरो तशें तुमी जायजे सर बरी. आतां देवाचे उतर तुमी आयकले मू ते मात्र आमी करीचे देव कितें सांगता ते मात्र करीचे की ते आमी कळंकीत जिणे आमच्या जिणेंत आसूंक नजो एक कळंक आसूंक नजो म्हणटा देव. हे काळीज दिल्यार तो नवें करता पवित्र करता एक नव्या आत्म्यान तो तुका आनी म्हाका अभिषेक करता. मुकली जिणे कांय मागोवंक पडचें ना सगळें देव तुका आनी म्हाका आशिर्वादाने बेसावांनी भरतलो. आमच्या भुरग्यांची भिरांत आमकां आसची ना तांच्या फुडाराची भिरांत आमकां आसची ना. निमाणें आमी आयकोवया एब्राहांक बरयलें 15:11 आनी 10 आमी आयकोवया कितें म्हणटा अब्राहमा विशयांत. हिब्रू चॅप्टर 11:9 आनी 10 वाच. भावार्था वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो तो एक तंबान जियेलो. एका परदेशा बरी एका तंबान तो जियेलो. देवाची तिस बसोनी घेतले इसाक आनी जाकोबी इसाक आनी जाकोबी त्याच प्रमाणे जियेले. अशेंच जियेले कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडिल्ल्या शहरांत जियोंक अब्राहम राखो नासलो. खंयचें शहर तें सर्गींचें शहर नवें जेरुसलेम. उगडापणाचो बूक अवसर 22:18 वळ 21:18 वाच. तो पागोर सूर्यकांत फातरांनी ते नवें जेरुसलेम सगळें आसा. तूं एक वळ मात्र वाच तुमी घरा वचून वाचा. तो पागोर 21:18 तो पागोर सूर्यकांत फातरांनी बांदलेलो. सगळे शहर आपुट्ट भांगाराचे जावन आसराबरी नितळ आसले. ते नवें जेरुसलेम तुमी सगळें वाचा तुमकां समजतलें. पळया ह्या संवसारांत ताणें कांयच करूं ना कित्याक संवसाराचें दर्शन ताका नासलें. ताणें ताका एक सत कळीत जाल्लें ही कूडच म्हजी न्हय ही कूडच तांकां गॅरंटी न्हय तर कितें हांवें पुंजून दवरूचें. आमी कांय तशें पुंजून दवरिल्यार तें फायद्याचें न्हय. निमाणें ही कूड आमची गॅरंटी न्हय. देवाचें राज सासणीक जिवीत ताणें त्या सर्गींच्या बापायन तुका आनी म्हाका बसयलां. हें उतार आयकलां हें पाळां हें सतमाना तेंच्या अब्राहमाचेर ताच्या संततीचेर बसयलो तोच आशिर्वाद तुजेर म्हजेर सरस्वर देव हर एका वाटांनी घालून दी. हेंच म्हजें मागणें हांव मागतां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.